Congress workers blocked a section of the Valchi-Vatadev bypass to protest the increasing number of accidents on the road earlier today. The protesters argued that despite the grand inauguration, essential safety measures like signboards, signals and lights have not been installed. They also performed a skit to emphasize the dangers posed by the incomplete infrastructure. जो दिवचलचो बायपास आसा वाळशी टू वाटदेव हो एक हॉटस्पॉट जाल्लो आसा एक्सिडेंटाचो आनी फाटल्या जुनाच्या 6 तारखेक हेचें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी आतां 1 म्हयनो जालो आनी थोडे दीस जाल्ले आसा पूण हांगासर खुबशे एक्सिडेंट जाले तशेंच मदीं लँडस्लायडूय जाल्ली लोकांची मागणी आशिल्ली की हांगासर जी जंक्शनां आसा दोनी ताचेर स्पीड ब्रेकर येवपाक जाय रॉम्बलर्स घातलेले पूण तेका उपयोगाचें ना तशेंच स्पीड ब्रेकर तशेंच सिग्नलां येवपाक जाय कित्याक ती सामकी धोकादायक अशी जंक्शनां जाल्लेली आसा राती बी एक्सिडेंट जालो ताचो राग म्हणून आयज सकाळीं दिवचलचे जे काँग्रेस मुखेली आसा मेघश्याम रावत आनी ताचे सहकारी यांच्यानी रोड ब्लॉक केलो आनी त्या रस्त्यार न्हिदून तेंच्यांनी रस्तो ब्लॉक केल्लो आनी सगळी ट्रॅफिक जॅम करून उडयल्लें तांची मागणी आशिल्ली की हो जो रस्तो आसा तो इनकम्प्लीट आसा तेज्या पयलींच हांगा इनॉग्रेशन जावन लोकांक तो हे केल्लो ओपन केल्लो ती सगळी कामां जाल्या उपरांत इनॉग्रेशन करूंक जाय आशिल्लें अशें तेंचें म्हणणें आशिल्लें पूण आतां जे एक्सिडेंट जाला तेतून ते कितें म्हणटात हांगासर स्पीड ब्रेकरचे सिग्नलां येवपाची खूब गरज आसा कोण मेल्या उपरांतूच सरकारान जाग घेतली अशें तेंचें म्हणणें आसा पूण आतां काल एक्सिडेंट कोण इंजर्ड जाले खुबशे वेळार हांगासर गोरवांय बसता लायट्यो नासता ताचेर लक्ष दिवन सरकारान जी इनकम्प्लीट कामां आहा ती ओपन सगळी सारकी करूनच हांगासर जे रस्तो आहा तो ओपन करपाक जाय आशिल्लो अशें तेंचें म्हणणें आसा तेंच्यांनी मागणी केल्या की हे जो इनकम्प्लीट कामां आसा ती कंप्लीट केल्या उपरांतूच हो रस्तो ओपन करचो ते पर्यंत हांगा बंद दवरचें नाजाल्यार ते मोठे एजिटेशन करपाची शक्यता आसा. मी बिचोले बायपासार आसा हो बायपास जो केलो हा पळय काल सुद्दां एक्सिडेंट जाला थंय त्या फॅमिलीच्या मनशान उलयला हांगा स्मशान जावपाचें आसा म्हणून आनी म्हणून आयज आमकां हो स्टेप्स घेवची पडली कित्याक खंय तरी लोकांच्या जिवा मरणाचो प्रश्न आसा. आयज हे हायवे करता फिता कापता भाशणां दिता वयता पूण तेच्या उपरांत थंय कितें घडटा हे प्रत्येक परिस्थिती जी आसता ती कोणच पळयना कित्याक प्रत्येक जाणांक आपआपले सगळे मेळयले आसता आपआपले कमिशन मेळयलें आसता आनी गोंयान हेच चल्लां आनी म्हणून आयज हो स्टेप घेवचो पडलो कित्याक लोकां खातीर कित्याक हांगा जीव हानी ही 100% जातली आनी काली एक्सिडेंट जाला तेन्ना हेचेर एक तर हांगा सिग्नल घालचे किंवा ट्रॅफिक पुलीस रावचो आनी हे जे कितें केलां हायवे जॉयंट हे टोटली रॉंग कित्याक हांगा जर येदे व्हडले हायवे 2 जॉयंट करताले ते सायडीक आनी 2 लेनी जाय आसले ते तेंच्यांनी करूंक ना आनी बेगीन फिता कापल्या आनी हेचेर आयज हांव सांगता जर हेचेर कोणाची जीव हानी जायत जाल्यार पूर्णपणे बिचोलचो आमदार जबाबदार आसतलो आनी हेचेर जर हांगा कितें वायट बरें जायत जाल्यार हांगाच हांव त्या आमदाराचो पुतळो जळयतलो प्रत्येक फावटी कोणाची जीव हानी जाल्यार ह्याच हेचेर रस्त्यार पुतळो जळयतलो हें हांव त्या आमदाराक सांगता आनी हो इमिजिएटली बंद जावपाक जाय रस्तो आणि जो पर्यंत सिग्नल आणि हे जायना तो पर्यंत रस्तो चालू करपाचो ना. महेश गोवेकर, सुभाषिश गोवेकर, भक्तीबाई बालगी फॉर गोवा 365.